नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. आदलो सरपंच रोशन रेडकर आनी बडतर्फ सचिव रघुवीर बाक्कराचो सशर्त जामीन मंजूर. बर्च क्लब दुर्घटने खातीर दोगूय आशिल्ले न्यायालयीन बंदखणीत. एसपी टिकम सिंग वर्माची वाळपा पोलीस प्रशिक्षणाचे प्राचार्य म्हणून झाली नेमणूक. जाल्यार संतोष देसाय जाले कुशावती जिल्ह्याचे अतिरिक्त पोलीस अधीक्षक. साळगांव वाठारांत घोवान केलो आपल्या बायलेचो खून. खून केल्या उपरांत आपुणूच आयलो पुलिसांक शरण. खुणाचो फुडलो तपास सुरू. फाटल्या वर्सा शिरगांव जात्रे वेळार खेटाखेट जाल्ल्या वाठारांतली रस्त्या कुशीकची अतिक्रमणां मोडपाक सुरवात, पूण खेटाखेट जाल्ली ती सुवात अजून आसा जैसे थेच. मया श्री माया केळबाय देवस्थानाच्या कळसोत्सवाचो मार्ग मोकळो. शांतिकायेन पार पाडात कळस उत्सव. गोंय मुख्य जिल्हो न्यायालयान दिले निर्देश. कथित दिल्लीतलो सोरो धोरण घोटाळा प्रकरणात अरविंद केजरीवाल आणि मनीष सिसोदिया हांची निर्दोष मुक्तता. कसलेच ठोस पुरावे नासतना तांचेर आरोप केल्ल्यान न्यायालयान आयकयलें सीबीआयक. आरजीपीचो मुखेली मनोज परबान आपा कडेन युती करपाची उक्तायल्या इत्सा. गोंयकारांच्या हिता खातीर आरजीपी कडेन बिनशर्त युती करपाक आसात आमी तयार, सांगता आपाचो आमदार वेन्झी व्हिएगस. आणि मिराबाग तापला बंधाऱ्याचो विशय. सुमार 7 गांवच्या लोकांनी डब्ल्यूआरडीच्या ऑफिसात घालो घेराव. आमकां बंधारो नाका, आमचो गांव जाय. हो प्रकल्प बेगोबेग करात, स्क्रॅप थळावे पेटल्यात हट्टा. आता खबरो विस्तारान. हडफडेच्या बर्च बाय रोमियो लेन क्लबाच्या उजो प्रकरणातले 2 मुख्य दुबावीत आदलो सरपंच रोशन रेडकर आणि बडतर्फ पंचायत सचिव रघुवीर बाक्कर हांची म्हापसा न्यायालयान सशर्त जामिनाचेर सुटका केली. तांकां 50,000 रुपयांची हमी तशेंच हेर अटींचेर जामीन मेळ्ळा. बर्च बाय रोमियो लेन क्लबाक उजो लागिल्ल्या प्रकरणांत हे दोगूय जाण मुखेल दुबावीत आशिल्ल्यान दोगूय न्यायालयीन बंदखणीत आशिल्ले. दक्षिण गोंयचे पोलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा आणि संतोष देसाय यांची बदली झाली. दक्षिण गोंयचे पोलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा यांची वाळपय पोलीस प्रशिक्षणाचे प्राचार्य म्हणून नेमणूक झाली. जाल्यार संतोष देसाय यांची दक्षिण गोंयचे पोलीस अधीक्षक तशेंच कुशावती जिल्ह्याचे अतिरिक्त पोलीस अधीक्षक म्हणून नेमणूक जाल्या. साळगांव वाठारांत रुक्मिणी राठोड हे बायलेचो तिच्या घोवान गळो चिरून खून केलो. ही बायल मूळ कर्नाटकाची आसून ती सध्या मुड्डोवाडो साळगांवां रावताली. खून केल्या उपरांत ते बायलेचो घोव विनोद राठोड पुलिसांक शरण आयलो. घोव बायले मदीं सदांच झगड्यो जाताल्यो, ताचे वेल्यान हो खून जाल्ल्याचो दुबाव पुलिसांनी उक्तायला. साळगांव पुलिशेन हे घडणुकेचो पंचनामो करून फुडलो तपास सुरू आसा. आतांच आमकां कळ्ळां की हांगासर एक बायलेची मर्डर जाल्लेली आसा म्हणून. तुमकां फुडें दिसता पळय त्या घरान एक कपल रावतालें, फाटले 3 म्हयने जाले. ते घोव बायलां भितर कितें तरी आर्ग्युमेंट जालो आनी त्या आर्ग्युमेंटाचें लास्ट रिजल्ट जालें की घोवान ते सुरी तोपली अशें आयकता आनी निमाणें आपुणूच सरेंडर जाल्लो आसा. हें अशें जावप म्हणल्यार खूब वायट, सगळे कम्युनिटीक वायट दिसलेलें आसा. अशें जावचें न्हू म्हणून आमी खबरदारी घेवंक जाय. मात कोण केन्ना भाड्याक रावता ते मनशाचो बॅकग्रावंड कितें आसता, खंय कितें झगडो आसता, मात तेका गुन्यांवकारी प्रवृत्ती आसा काय तो शॉर्ट सर्कीट आसा हाय टेम्परार, कोणाक कांय खबर नासता. मात आयकलेले माहिती प्रमाणे ताका फाटल्या म्हयन्यानसून सांगलेलें की तुमची झगडी जाता, आर्ग्युमेंट जाता, मातशें तुमी रूम सोडून वचात म्हणून. तुजी मिसेसूय सांगताली आमी ताका ऑलरेडी सांगला म्हणून, आनी 1 तारखेसून सोडूनय वचपाचो आसलो. पळय जाल्यार आयज ही घटना जाली. घटना खरीच वायट जाल्लेली आसा. सो केन्ना घडली घडणूक? दनपारां घडल्या म्हणून, म्हणजे जेन्ना भुरगीं स्कुलाक सावन आयली तेन्ना कळ्ळें. सध्या आमी आसात मुड्डोवाडो सालिगांव हांगासर आनी हांगासल्यानूच एक खून जाल्ल्याची, एक मर्डर जाल्ल्याची घटना जी आसा ती मुखार येता. पुराय बातमी अशी जावन आसा म्हटल्यार मुड्डोवाडो सालिगांव हांगासर एका रेंटेड रुमान रावपी एका घोवान आपल्या बायलेचो खून केलेलो आसा. खून करपाचें कारण म्हटल्यारूच डेली ज्यो हांच्यो झगड्यो जाताल्यो ह्याच कारणा वयल्यान खंय तरी आयज एका घोवान आपल्याच बायलेचो गळो आसा तो चिरून बायलेचो मर्डर केलेलो आसा आनी मर्डर करून स्वताक वचून ताणें सालिगांवच्या पुलीस स्टेशनान सरेंडर केलेलो आसा. दोगूय जी मूळ आसात ती कर्नाटकची जावन आसा आनी एकाचें नांव विनोद राठोड तर ताच्या बायलेचें नांव रुक्मिणी राठोड आनी दोगांयची वर्सां 40 जावन आसात. आनी सद्या स्पॉटार जी आसात ते सालिगांवचे पुलीस तशेंच एसपी तशेंच फॉरेन्सिक सुद्दां जी आसा ती पावलेली आसा आनी थोड्याच वेळान बॉडी जी आसा ती पोस्टमॉर्टमा खातीर शिफ्ट करपाक येतली आनी इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा ह्या इन्सिडंटाचेर चालू आसा. फाटल्या वर्सा श्री लयराई देवीचे जात्रे वेळार खेटाखेट जाल्ली. त्या वाठारांतल्या रस्त्या कुशीकची अतिक्रमणां मोडपाक सुरवात केल्या, मात खेटाखेट जाल्ली ते सुवातेक अजून मेरेन हात लावंक ना. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण दिवचलचे उपजिल्लोधिकारी आनी मामलेदारांच्या निरीक्षणाखाला शुक्रारच्यान ही कारवाय सुरू केल्या. फाटल्या वर्सा लयराई देवीच्या जात्रेक खेटाखेट जावन 6 भाविकांक आपलो जीव होगडावचो पडिल्लो. आतां ह्या वर्सा 21 एप्रिलाक लयराई देवीची जात्रा जातली तेन्ना पोरू प्रमाण अंदू कसलीच वायट घडणूक घडची न्हय म्हूण कडक उपाय येवजण करपाचो निर्णय शासकीय पांवड्यार घेतला. तशेंच लयराई देवीच्या जात्रे वेळार भक्तांची सुरक्षितताय आनी गर्देचें योग्य वेवस्थापन करपा खातीर उच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक खर निर्देश जारी केल्ले. न्यायालयान 6 मार्च मेरेन सविस्तर गर्दी वेवस्थापन प्लॅन सादर करपाचो आदेश दिल्लो. ते उपरांत शुक्रारा सगळे संबंदीत अधिकारी एक्शन मोडांत आयले. जिल्लोधिकाऱ्याच्या आदेशा उपरांत मामलेदाराच्या निरीक्षणाखाला शिरगांव वचून त्या वाठारांतली रस्त्या कुशीकची अतिक्रमणां मोडपाक सुरवात केल्या. मात फाटल्या वर्सा खेटाखेट जावन भाविकांक जीव वगडावचो पडिल्लो ते सुवातेर मात कांयच हालचाली जाल्ल्यो दिश्टी पडना. गोमंतक टीव्ही खातीर शिरगांवच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मया वाठारांतल्या श्री माया केळबाय देवस्थानाचो वर्सुकी कळस उत्सव कसल्याच अडथळ्याशिवाय आनी शांतिकायेन करपाचो निर्देश उत्तर गोंय मुख्य जिल्लो न्यायालयान दिला. उपजिल्लोधिकारी शुभम नायक हांणी कायदो आनी सुवेवस्थेचें कारण फुडें करीत शेनवार 21 फेब्रुवारीक देवस्थानांतली धार्मीक विधी आनी कळस उत्सव स्थगीत करपाचे आदेश दिल्ले. मात जिल्लो न्यायालयान ह्या प्रशासकीय आदेशाक स्थगिती दिल्ल्यान आतां हो पारंपारीक उत्सव भक्तिभावान मनोवपाचो मार्ग मेकळो जाला. दिल्ली अबकारी धोरणाच्या आरोपात आम आदमी पक्षाचे मुखेली अरविंद केजरीवाल आणि आदले उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया सहित 21 जाणांक दिल्लीच्या न्यायालयान निर्दोष थारायले. तशेंच या प्रकरणात कसलेच ठोस पुरावे नासतना तांचेर आरोप केल्ल्यान न्यायालयान सीबीआयक आयकयले. पळया. तेन्नाचे दिल्लीचे मुखेल सचिव नरेश कुमार हांणी उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेनाक सादर केल्ल्या अहवालात जुलय 2022 वर्सा ही केस उजवाडाक आयली. दिल्लीच्या 21-22 वर्साच्या सोऱ्याच्या धोरणाची अंमलबजावणी करतना प्रक्रियात्मक चूक जाल्ल्याचो उल्लेख अहवालात केला. अहवाला प्रमाण सिसोडियान तेन्नाचो अबकारी मंत्री म्हूण काम करतना मनमान्यांनी एकतर्फी निर्णय घेतिल्ले आनी ताका लागून सरकारी खजिन्याक 580 कोटी रुपया परस चड लुकसाण जाल्लें. तशेंच कोवीड-19 काळांत अडचणीक लागून सोऱ्याच्या वेपाऱ्यांनी सवलत, परवानो शुल्क वाडोवप, दंड माफी करप आनी सुटकेच्या बदला किकबॅक अशें म्हणिल्लें मान्य केलां असोय आरोप केल्लो. पंजाब आनी गोंयांतल्या विधानसभा वेंचणुकेचेर प्रभाव घालपा खातीर ह्या निधीचो उपेग केल्ल्याचें अहवालांत म्हटलां. सोऱ्याचें धोरण नोव्हेंबर 2021 वर्सा चालीक लायिल्लें, पूण वाडत वचपी वाद जाल्या उपरांत जुलय 2022 वर्सा ती रद्द जाल्ली. ह्या प्रकरणांत 2 वेगवेगळ्यो केशी नोंद जाल्यो, एक सीबीआय आनी दुसरें अंमलबजावणी संचालनालयान मनी लॉन्ड्रिंगाच्या आरोपा संबंदी. सीबीआय प्रकरण निवळ तरी ईडी कडल्यान मनी लॉन्ड्रिंगाची चवकशी अजूनय चालूच आसा, ती केस उरता. ह्या प्रकरणांत आम आदमी आदमी पक्षाच्या जायत्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांची नांवां मुखार आयिल्ली. कांय जाणांक अटक जाली. मजगतीं न्यायालयाच्या ह्या निर्णयाक लागून दिल्लीच्या राजकीय मळार व्हडली चर्चा सुरू जाल्या. जाती थी केजरीवाल भ्रष्ट है, केजरीवाल भ्रष्ट है. संभालिए जरा अपने आप, संभालिए, हिम्मत ये केजरीवाल भ्रष्ट नहीं है. मैंने केवल अपनी जिंदगी में ईमानदारी कमाई है. इन्होंने झूठा केस लगाया और आज ये साबित हो गया. कोर्ट ने कहा है कि केजरीवाल कट्टर ईमानदार है, मनीष सिसोदिया कट्टर ईमानदार है, आम आदमी पार्टी कट्टर ईमानदार है. Bureau report, Gomantak TV. आरजीपीचो मुखेली मनोज परब हाणें आम आदमी पक्षा कडेन युती करपाची इत्सा परगटायल्या. पक्षा कडेन तशेंच अरविंद केजरीवाल हांचे कडेन उलयले उपरांत गोंयच्या लोकांच्या हिता खातीर आरजीपी कडेन बिनशर्त युती करपाक आमी तयार आसात, अशें आमदार वेन्झीन सांगलें. मजगतीं, आपाक आरजी वांगडा युती जाय, मात केजरीवालान काँग्रेसी वांगडा संबंद अजून सुदारूंक नात काय म्हणून वेन्झीक प्रश्न विचारिल्ले, ताचेर जाप दिवप ताणें टाळ्ळें. तुमचो जाले 2 दीस पयले आर जी प्रेसिडेंट मनोजान एक उल केलो की that he is open for alliance आनी आम आदमी पार्टी बरा आनी दुसरे पार्टी बरा तो अलायन्सा ओपन आहा म्हणून. तेज फाटल्यान आमगे हे दिसान 2-3 दीस तेज बरोबर थिंग बसून आहले म्हणटकीर तेजेर उलोवप जालें आनी then today we declared, party कडेन उलयले सगळे कितें जावपा तें आनी we have declared that we are ready for an alliance with the RGP आनी अनकंडिशनल अलायन्स, बट कांय कंडिशन ना, कांय ना आनी गोंयचे पासत, गोंयचो लोक लोकां पासत आनी to make sure that together we can defeat the BJP. So since Only with RG or Congress is also there? सध्या आता RG has made a statement and he has come out saying that he would want all other parties to alliance with them. So to that statement, this discussion started with them. From there on, rest all parties, political parties, step by step जातल्यो. सध्या तेणें उलो मारलो, आमी तेगे उरल्या, तांकां दिलो आनी आम हात दवरलो. So now together we have to move it. Alliance जाय म्हणून सांगिलां. मनोजान उलो मारलो that he is open for an alliance with all political parties, including Aam Aadmi Party. हे अलायन्साचेर तेणें जो उलो मारलो तेजेर आमी तांकां उलयले आनी तेजेर आमी जबाब दिलो ताकी सगळ्यांक कळपाक that Aam Aadmi Party is, let's go for an alliance, we'll go for an alliance. Manoj has called up that he is open for an alliance. We have agreed for an alliance. हे सगळ्या पार्टींचो जात न्हू. When we are speaking something, we speak on the party. So बरी गजाल, you all should be happy about it because तुमकांय जाय, तुमकां सगळ्यांक जाय. स्टेप बाय स्टेप या, अनकंडिशनल अलायन्स म्हणून कितें जालें तें जालें, that we are not party to any of that. First time he has come up saying that Aam Aadmi Party is also there and he is open, and we have replied to him. So don't keep on तुम्ही तुम्ही केजरीवाला कडेन उलयल्या, एनजी बाब, तुम्ही केजरीवाला कडेन उलयल्या, इन फ्युचर काँग्रेसी कडेन सुद्दां अलायन्स करपाक जाय म्हणून गोंया? सध्या आरजीन उलो मारलो, आरजी हेजेर आमी सरा कडेन उलयले आनी हे सगळें उलयन, सरा कडेन उलयन सगळें डिसिजन आरजी हेजेर जालें न्हू. मुखावेल स्टेप मुखावेल. पूण आरजी काँग्रेसूय जाय, आरजी काँग्रेसूय जाय. येस, आनी युनिटेटाच्यान आहले तुमी, सो हय. कडेन बीन उलोवप जाला हे बद्दल? आनी आरजी काँग्रेसूय जाय, सो तुमी आरजी खंय तरी काँग्रेसी कडेन सेपरेट करना? चोय चोय, आता परत तुगे क्वेश्चन मरे, तुका आन्सर कितें जाय तो म्हाका खबर ना. तूं कितें answer? First step, RG has taken the initiative to call everyone. We have replied to that initiative and we are the first one who have replied. Rest कोण येता ते all part of it. Unconditional दिली, so there is no condition. 280 कोटी रुपयांच्या बंधारा प्रकल्पाक लागून मिराबाग वातावरण तापलां. जुवारी न्हंयचेर प्रस्तावीत धरणाक मिराबागच्या थळाव्यांचो खर विरोध चालूच आसा. तशेंच बेकायदेशीर पीठ खणून दवरलां तेवूय बेगोबेग पुरोवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. मजगतीं, अधिकाऱ्यांनी पीठ पुरोवपाचें लेखी उत्तर थळाव्यांक दिलां. पळयात. आमचं नका, आमचं नका, आमचं गाव, आमचं गाव. आसा मरे, खंय आमच्या हातीन फायल ना, आलमार ना, खुर्ची ना, फॅन ना, कांय ना. आतां जावं न्ही, आमी हर एक गोश्ट तुमच्या डिपार्टमेंटान तुमकां सर समजावन सांगलें आमी, कशी तुमी रॉंग आहा, कशें तुमचो प्रोसेस चुकी जाता थंय, पूण तुमी आयकोपाक तयार ना. तुमी आमचे कडेन खेळटा. दादागिरी करता. तुमी खेळटा आमचे कडेन. दादागिरी. आमच्या लायफाक. आनी तुजी कारवाय तूं केन्ना करता ती डेट म्हाका दी. आपूण आयच्यान चालू करता फाल्यांच्यान चालू करता हें सांग म्हाका पुरोवपाचें, तेन्ना आमी वयता नाल्यार आमी बसता हांगा. वचोन जे इल्लिगल जे पीठ खणोन दवरलेले जे अनसेफ कंडिशनान आसलेले हे खंय तरी आतांचे जे बेगींतल्या बेगीन हेजेर खंय तरी हे पुरोवपाक जाय. पयलीं पंच खंय नासलेलो आनी हेजे मागीर आमकां पंचाचो कांयच इनवॉल्वमेंट ना. आमची वाटा आमची शेतां. जुवारी न्हंयचेर सुमार 280 कोटी रुपयाच्या बंधारो प्रकल्पा आड मिराबागच्या गांवकारांनी खर निशेध केलो. निदर्शकांनी पाजीमळ सांगें हांगच्या WRD खात्याच्या ऑफिसांत वचून घेराव घातलो, तशेंच सहाय्यक अभियंत्याक धारेर धरलो. ह्या प्रकल्पाचो परिणाम सावड्डे, कुडचडे आनी सांगें मतदारसंघांतल्या 7 गांवांचेर जातलो असो दावो गांवकारांनी केला. देखून हो प्रकल्प बेगोबेग रद्द करून खणून काडिल्लें पीठ बेगोबेग भरचें अशी खर मागणी केल्या. मजगती गांवांतल्या लोकांच्या मागण्यांचेर योग्य निर्णय घेवपाचें आश्वासन प्रशासनान दिल्या अशी म्हायती मुखार आयल्या. तेणी फक्त तो पुरय म्हणून सांगला वयले तेणी आतां सांगलें न्हू तुमकां की आमी हेजे पयलीं एप्लाय केलें म्हणून पुरोवपा लागून, तुमी कित्याक पुरोवना तर? डेप्युटी कलेक्टरान पयर लेटर केला तेजेर आमी हें केलें न्ही. ना तुमकां कांयच रायट्स ना हांगा हें पुरोवपाचें बीन कांय ना तुमकां खबर ना. हायर ऑफिसर सांगलें तशें प्रत्येक वेळा तुमी हायर ऑथॉरिटीक विचारतात सगळ्यो गोश्टी. बंधारो पळय तेणी म्हणटा ते बंधारो तुमच्या अंतर्गत येता, पाणी अडवा आसा बाकीचें सगळें आनी हें तुमचें काम आसा. मागीर तुमी लोकांनी कितें आयकना, तुमी कितें हायर ऑथॉरिटीक ऑलरेडी सांगला असो आमी सांगलें न्ही हायर ऑथॉरिटी कडेन उलयलें न्हू. कितें सांगता तुमी हें? ना तो प्रोसेस आसता चालू आहा न्ही आमचो, धाडलो न्ही आमी. कितले दीस लागता प्रोसेसाक? इल्लिगल म्हणटा ते पुरय म्हणटा जाल्यार आतां बरोवन दिता न्हू हांव आमच्या हायर ऑफिसरान सांगलें. हेजे पयलीं दिवना तुमी बरोवन? प्रोसेस लागला इल्लिगल म्हणटा ते लोक म्हणटा जाल्यार इल्लिगल प्रोसेस करून केल्लें न्ही. सर तुमी म्हणटा पळय 3x3 आसा थंय इल्लिगल खणलाय तुमी मान्य करता? ना ना आमी थंय खणलेंच ना 3x3. पूण 3x तशें जावपा ना. तुमी आतां सामकें हें म्हणटा पार काबार केला आमचो आनी कांय ना. म्हणटा आतांच जावं न्ही तें कितें म्हणटा तें आतांच जावं न्ही. आमी हर एक गोश्ट तुमच्या डिपार्टमेंटान तुमकां सर समजावन सांगलें आमी कशें तुमी रॉंग आहा, कशें तुमचो प्रोसेस चुकीचो आसा, थंय पूण तुमी आयकोपाक तयार ना. तुमी आमचे कडेन खेळटा, दादागिरी करता, दादागिरी आमच्या लायफा कडेन, आमचो टायम, आमचे आमचे खेळ केलो तुमचो आमचो तें पॉसिबल ना. तुमी आतां बरोवन दिवपाकूच जाय पडटलें तुमकां आतां. आनी तुजी कारवाय तूं केन्ना करता ती डेट म्हाका दी. आपूण आयच्यान चालू करता फाल्यांच्यान चालू करता हें सांग म्हाका पुरोवपाचें, तेन्ना आमी वयता नाल्यार आमी बसता हांगा. आतां तुगे हायर तूं उलय सर, तुका जाय जाल्यार आमी टायम दिता. तुगे हायर ऑथॉरिटी सर ते येयले हिंगा वचनाय आपल्याक कितें उत्तर दी, आपल्याक तांकां दिवपाक जाय म्हूण आनी मिडिया समोर उत्तर दी. पंचाचो बी कितें इनवॉल्वमेंट आसा? ना ना पंच तुमी पळयलें मरे हेजे पयलीं पंच खंय नासलेलो आनी हेजे मागीर आमकां पंचाचो कांयच इनवॉल्वमेंट ना. हो जो सगलो हें आसा हें आमचें एजिटेशन, हे सगळे गांवचे लोक मेळोन येयल्ले आसा हांगा. कोण पंच जावं जे आमदार जावं कोण ते बाकीचे जे आसा हेंचो आमकां आजून पर्यंत तरी कोणाचो सहकार मेळ्ळें ना. हें आमचें हें आसा आनी हें आयज खंय तरी WRD डिपार्टमेंटान आपूण लेखी दिल्लें आसा की आमी ते सोमारच्यान हें काम खंय तरी चालू करतात खड्डो पुरोवपाचें. जो पयलीं जो एक वर्स पयलीं जो खड्डो मारून दवरलेलो जो व्हडलो तो आमी तांकां पयलीं पुरोवपाक लायला. कित्याक हो जो नेक्स्ट पयर जो खड्डो मारला तेजेर आमी ऑलरेडी FIR file केल्ली आसा. कित्याक तो इल्लिगल मारलेलो आसा, तो प्रायवेट प्रोपर्टीन आसा आनी ते खंय तरी आयन ओर खंय थेफ्ट केस जाता आयन ओराची. सो ते मायन्स एंड मिनरल्साक आमी तेजेर कंप्लेन दिल्ली आसा. जो पर्यंत तेजेर इन्वेस्टिगेशन जायना तो खंय तरी ताका सेफ कंडिशनान जावं बॅरिगेड करून तो सेफ दवरचो. आनी जालें ना जाल्यार काम जालें ना जाल्यार आमी परत हेजेर WRD आमी जे मडगांव आसा तेजेर मोर्चा व्हरतले. ताका लागून आमी हें धरून बशिल्ले की एटलिस्ट तो पयलीं खड्डो पुरयात म्हणून. स्क्रॅप वॉक करपाचो आमी आमगे पयलूच्यान डिमांड दिलेले कडेन आसा. तशेंच वयर जे तेणी रस्ते जितली खणोन दवरला, सगळे माती तेणी रस्त्यार दवरल्या, थंय लोक निसरून पडपाक लागल्यात, गाडी स्लीप जाता, पयर 4-5 जाण ते पडले कडेन आसा. सो हांवें हेंय सांगलां, रिक्वेस्ट केलां की ते बेगीच्या बेगीन जी माती आसा ती सगळी थंयची काडची. गोमंतक टीव्ही खातीर प्रितानंद कुर्टीकर. बार्देस म्हालांतल्या कामुर्ले वाठारांत बेकायदेशीर रितीन रेंव उपसपाच्या प्रकरणा खाला कोलवाळ पुलिशेन अनवळखे आड गुन्यांव नोंद केला. कामुर्ले वाठारांत सुमार 52,000 रुपयांची 40 क्युबीक मिटर बेकायदेशीर रेंव मेळ्ळ्या उपरांत कोलवाळ पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केला. खण खात्याच्या अधिकाऱ्यान दिल्ल्या एका गाळी उपरांत हो गुन्यांव नोंद केल्ल्याचें कळटा. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. नावेली सिकेटी वाठारांत व्हडा प्रमाणात उदका स्रोतांचें लुकसाण आनी मातयेचो भराव घालून सैमीक उदकाची वाट आडोवप ह्या फाटभुंयेर थळाव्यांनी सुवातेर पळोवणी करपाक फ्लायिंग स्क्वॉडाक आपयल्लें. मात तांणी फोन कॉल्सांचेर दुर्लक्ष केल्ल्याचें थळाव्यां कडल्यान कळटा. हातूंत राजकी फुडाऱ्यांनी हस्तक्षेप केला आसूं असो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायला अशी म्हायती मेळ्ळ्या. पळयात. नावेली सिकेटी वाठारांत व्हडा प्रमाणात उदका स्रोतांचें लुकसाण जालां. तशेंच संबंदीत व्यक्तीन मातयेचो भराव घालून सैमीक उदकाची वाट आडयला असो आरोप थळाव्यांनी 2 दिसां पयलीं केल्लो. अशा प्रकारा खातीर पर्यावरणाची हानी जातली, देखून संबंदीत व्यक्तीचेर खर कारवाय करची म्हूण मागणी केल्ली. शुक्रारा सकाळीं नावेली आनी लागसरच्या वाठारांतले थळावे घडणूक सुवातेर जमले. ह्या सुवातेर पळोवणी करपाक तांणी फ्लायिंग स्क्वॉडाक आपयल्ले. मात 3-4 फावट फोन करून लेगीत ते पावले ना. तांणी फोन कॉल्सांचेर दुर्लक्ष केल्ल्याचें थळाव्यांनी सांगिल्ल्याचें कळटा. हातूंत नावेलीच्या राजकीय फुडाऱ्यांचो हस्तक्षेप आशिल्ल्याचो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायल्याचे सामकार आयला. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील. वर्साचे 12 महिने उदक दिवपी दवर्लेची झर सध्या दूषित जाल्या. उदकांत बियरीच्यो आनी हेर प्लास्टीक बाटल्यो उडयल्ल्यान उदक प्रदूषित जाला. दवर्लेच्या लोकां खातीर हो झरो म्हत्वाचो आसा. ह्या प्रकारा खातीर थळाव्यांनी खर तिडक उक्तायल्या. हो सैमीक झरो बेगोबेग नितळ करून अश्यो घडणुको घडच्यो न्हय म्हणून सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयतले अशी म्हायती थळाव्या पंचान दिली. हो आमकां ऑन प्रायोरिटी बेसीस आमी क्लीन करपाक बरें घेतले. पंचायत जालीच, पूण आमी ज्या पद्दतीन आमी हें करता आसा ते हांव एक्चुअली मरे हांव बीजेपी खातीर वावुरता. हांव बीजेपीचो कार्यकर्तो आनी ह्या पंचायतीचो एक सरपंच. आमच्या ह्या लोकल वार्डाचे मेंबर ही एरिया जी पडटा ते संपदा नायक म्हणून, वार्ड नंबर 6, आनी तेणें ऑलरेडी एमएलए कडेन गेल्लें आहा. तें एमएलए हेल्प घेवन, WRD help घेवन within a few days we are going to clean this. आनी त्या शिवाय आमचे पंचायतीचें जें लक्ष आहा, आमी पंचायतीन आमी डिसिजन घेतले, पूण आमदारान घेतले म्हणल्यार पयलीं आमदारान जें कितें तें थ्रू WRD जावप एकदम बरें जातलें, किंवा वेवस्थीत जातलें. आनी WRDचें लक्ष आहा. इवन फाटीं सुद्दां गणेश चतुर्थी टायमार हांगा सगळे गणपतीचें विसर्जन हांगा जाता. हो तो मेन प्लेस जाला. पयलीं आमी थंय करताले स्विंगात तळयेक. आतां ही नवी बांदून फक्त गणेश विसर्जना खातीर मुद्दाम बांदले आसा आनी विसर्जन हांगा जाता. फाटीं मुर्ती हांगा खूब आसल्यो आनी फाटीं आमदारान लीड घेवन निवळ केल्लें, परत खंय तरी अशीक जाल्ली आसा आनी आमी 100% करून घेतले. दावोली झर म्हणल्यार फेमस. आमचे दवोलचे गणपती जावं माडगांवचे गणपती येवन हिंगा विसर्जन करता. आमकां WRDने बरी एक संदी दिल्ली, बरी बांदून दिल्ली आनी एक ब्युटिफूल केल्ली. आनीक आमचे MLAन आमकां पेपर्स घालून सगळे दिल्ले, ग्रिल्स लायिल्ले, रेलिंग्स लायिल्ले. आनीक पयल्यार गेल्यार हे दीस हे झरीन भरपूर कचरो आसा. हे आमचे दावोलेचे भायले बी भुरगे येवन हांगा जे कितें कितें वायट वायट करता आनी कॅनां उडयता, बॉटल उडयता. आमी सांगपाक शकना कितें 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 करता पळय ते. आमचे दावोलीन ही एक झरी ही फेमस. म्हाका दिसता आमी खुबदां आमी क्लीन केल्ल्या, पंचायत लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, इवन MLA लेवलाचेर क्लीन केल्ल्या, तरी आसतना लोक सजमाना. ही आमची एक हे उदक आरशा भाशेन दिसता, जे तोंड पळयल्यार तेजें रिफ्लेक्ट जाता तोंड, इतलें क्लीन उदक आसा. आमचे रिपोर्टर भावान तें उदक दाखयलें, तुमकां घडये दिसतलें पळय. आमी फोट मारता जाल्यार तें उदक दिसतलें आनी तितून बरी मासळी आहा. आमचे चिकाले म्हणटा ते, पयले चिकाले म्हणटाले ते सुद्दां तेमी विडियो केल्ले आहा, ते तुमकां पळय दिसतले. म्हाका दिसता आमी एक दखल घेवन, आमचेय पंचायतीन दखल घेवन एक कॅमेरा बसयल्यार म्हाका बरो दिसता. पणजे जाल्ल्या आंदोलना वेळार कलाकार राजदीप नायकान केल्ल्या विधाना बाबतींत आपली भुमिका स्पश्ट केली. हांवें 70च्या लोकांक गोरवां म्हणूंक ना आनी कोणाची माफी मागचो ना. आपूण आपल्या विधानाचेर ठाव आसा. 70कारांचो अपमान करपाचो हेतू नाशिल्लो अशें राजदीपान सांगलें. मजगतीं 70च्या लोकांनी कलाकार राजदीप नायक हांचे आड वाळपय पुलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केल्ल्यान अटकपूर्व जामिना खातीर अर्ज तांणी केला. तुमकां खबर आसा की बाब राजदीप नायक हांचेर पयर आमकां मिडिया मार्फत कळ्ळें की ताजेर एक ऑफेन्स रजिस्टर जाला वाळपय पुलीस स्टेशनान for the statements allegedly made by him during protest at Panaji. आनी हांगच्या लोकांनी ताजेर कंप्लेंट फायल केल्या की तांकां लागून तांचो इन्सल्ट जाला, तांचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाला म्हणून ताच्या संदर्भान हांगा एक ऑफेन्स रजिस्टर जाल्लें. काल राती 7 लांक राजदीपाक एक वायरलेस मेसेज आयली टू म्हार्दोळ पुलीस स्टेशन की आज सकाळीं येवचो म्हणून वाळपय पुलीस स्टेशनाचेर. Considering current situation where Goa is conducting itself, how police are conducting themself, म्हणजे ज्या तरेन पुलीस वागता, ज्या तरेन सरकार वागता आनी ज्या तरेन सामान्य नागरिकांची जी सतावणूक चालू आसा, ताका लागून आमी कसलीच रिस्क घेवना. पयलें काम म्हणल्यार सकाळीं वचून आमी एन्टिसिपेटरी बेल फायल केली आनी ताजे मागीर as per the report, as per the हे ताजो wireless which was issued to him, Rajdeep has appeared. ताजे मागीर ताका हांगा नोटिसूय सर्व केली तांणी हांगा आयल्या उपरांत, 35 BNSS. आनी नोटीस उपरांत जाल्यार ताणें स्टेटमेंट रेकॉर्ड केला आपलो. ताणें आपले जे जे हांगा इन्वेस्टिगेशन आसा तें इन्वेस्टिगेशन जाला आनी आमी जो तांकां कितें दिवपाचें आशिल्लें एविडन्स तोय दिला. काल जो व्हिडिओ रिलीज केला खासा सत्तरीकारा खातीर, तातूंत पूर्ण जें जें हांव कितें उलयलां, प्रत्येक शब्दान शब्द कितें उलयला, तातूंत सत्तरी हो शब्द खंय आयला किंवा सत्तरीची गोरवां हो हांवें खंय शब्द वापरला, हो प्रत्येक सत्तरीकारान आपल्या काळजार हात धरून तो आजोबा जागृत दैवत आहा पळय ताकाच व्हरून सांगचें, हांवें सत्तरीकारांक गोरवां म्हटल्या काय कितें म्हटलें. हांवें इतलेंच म्हटलेलें की तुमी 45,000 लोक हाडून हाडपाची जी धमकी दिल्या, तुमी एखाद्री 45,000 गोरवां पोसल्या जायत, पूण आमी गोंयकार गोरवां न्ही, आमकां फाटीचो कोणो आसा त्या भितर, त्या गोंया भितर सत्तरी येना. हांवें सगळ्या गोंयकारांक म्हटल्यार तितून सत्तरी येना तर हांवें सत्तर खरें म्हटल्यार गोरवांक असो वापरला असो ताणें एका धरला आसत, कारण तशें पळोवपाक गेल्यार ह्या मतदारसंघान दोनी जर मेळून सोदीत जाल्यार म्हाका दिसता 45,000 मतदारूय जायना. सो आतां 45,000 तो आतां खंयचे लोक हाडटलो? लोकांक हाडप शक्यच ना. आनी खंयचोय देव सोडून खंयच्याच मनशाक 45,000 लोक रस्त्यार हाडपाक, लोक कितें पिशे ना, लोक जनावरां न्ही. आमकां मनशांक एक तकली दिल्या, बुद्धी दिल्या, आपणें कितें करप, घरा भायर सरतना हांवें वचप काय ना वचप हें मनीस चिंत्ता. फक्त गोरवांक आमुडल्यार जावता ती हें गोरवांच करपाक शकता ह्या इंटेन्शनान हांवें ताका उद्देशून म्हटलेलो, पूण तो कोणें तरी हांगा वेगळे तरेन घेतला. समजा जर हांव चुकीचो आशिल्लो न्हू, प्रत्येकाक अधिकार आशिल्लो, फक्त हांगा न्हू, म्हज्या घरा कडेन म्हाका भायर काडून मारपाचो, पूण हांवें चूक करपाक जाय आशिल्ली न्ही. आतां तुमी जे सत्तरीकारांनी म्हटलें म्हाका बाजारान येवन चूक माग, जेन्ना हांव गिल्टीच ना, हांव फॉल्टीच ना, सत्तरीकारांक हांवें गोरवां म्हणूच ना, तेणी स्वता ओडून घेतल्या आनी ताणें आपल्याचेर ओडून घेतल्या जाल्यार ताका हांव कांयच करपाक शकना. हांव माफी म्हणटा ती मागचो ना, कारण हांवें चुकूच करूं ना न्ही. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. तुमकां परमपूज्य ऋषीवर श्री किरीट भाईजी हांच्या पवित्र सानिध्यात तांच्या तेजस्वी ज्ञाना वरवीं देवी भागवताचो खोलायेन अर्थ समजून घेवपाचें भाग्य मेळपाचें आसा. ह्या खाशेल्या कथाचो आस्वाद घेवपाक पुराय तुलसी परिवार तुमकां तुमच्या इश्ट परिवारा सयत आमंत्रीत करता. ही कार्यावळ आदर्श स्कूल हॉल, मडगांवा हांगा 28 फेब्रुवारी ते 6 मार्च 2026 मेरेन आयोजीत जातली. दर दिसा सांजेच्या 4:30 ते 7:30 वरां मजगती कथा वाचन जातले. इत्सूक भक्तां खातीर ह्या कार्यावळीत प्रवेश फुकट आसतलो. अधिक माहिती खातीर 9823235042 ह्या मोबायल क्रमांकाचेर संपर्क सादचो अशें आयोजक तुलसी परिवार गोवा हांच्यांनी कळीत केल्लें आसा. थोड़ा ब्राइट और थोड़ा इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर, अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. जेन्ना तुमी म्हणटात गोंयभर आमी